marketed. Following this, the Blue Cab prepaid taxi counter at Mopa International Airport, which was previously shut by GMR due to security concerns, has now been reopened. Additionally, Goa taxi services will also resume operations at the airport starting tomorrow. The decision came after Blue Cab operators met with the CM and Pername MLA Praveen Arlekar to address the issue. विषय आलो सीएमाकडे हांव तांकां घेवन येयल्लो तेंचो ब्लू कॅबचो प्रेसिडेंट आसलेलो आनी दोग जाण ते येवन सीएमाकडे उलयले ऑलरेडी आनी सीएमान तांकां सांगलां फाल्यां भितर कितें आहा तें क्लियरन्स करून दिता म्हणून कित्याक तेंचे सेक्युरिटी क्लियरन्स ताका लागून ते उरलेलें काम ते फास्ट करूंक लायलां आनी फाल्यां भितर तेंचे ते कावंटर काडलेलो आसा थिंगासरलो तो फाल्यांसून तो चालू करता म्हणून सांगता परत चालू जातलो तो परत चालू इशू झाले सगळे काय इशू ना व्हडलो इशू काय ना ऑलरेडी सीएमान तांकां आतां 2 वर्सां जावन गेली जे पळय सेक्युरिटी क्लियरन्स आहा पळय ते सेक्युरिटी क्लियरन्स तेंच्यांनी करूंक ना ताका लागून ते प्रॉब्लम जाले ते आयज सीएमान ऑलरेडी हें दिल्लें आसा की ते करचें म्हणून एज फास्ट ऑलरेडी सांगलां तेंकां केन्ना परत चालू जातलो फाल्यां जाता म्हणून हय शुअर ओके.